शेतका नुस्तें घेतला तेजे हुमणांनी फ्राय करून दाखयता। आता शेतकांनी इल्लें उदक घालतात, नुस्त्या वयर उदक घालपाक जाय आनी ते 20 मिनटां फुगात दवरपाक जाय। शेतका उजरोवन तांकां मीठ लावन सायडीक दवरपाक जाय। आता तेजी मिरसांग काडटा। 1.5 कप सोय घेतला, 1 वळे व्हडले आसले, 25 मिरसांग्यो, 2 चमचे कोनफिऱ्यो, अर्दो चमचो हळदीचो पावडर, 1 कांदो आनी आमटाण इल्ली, हे सगळे मिक्सरान घालूंक जाय। इल्लें उदक घालून बारीक वांटून घेवपाक जाय। आता ती तोपान काडपाक जाय आनी आपल्याक कितकी दाट पातळ जाय त्या प्रमाणे आनी उदक घालून गॅशीर दवरपाक जाय आनी मागीर चवी पुरतें मीठ घालता। हरव्यो मिरसांग्यो उब्यो चिरून घालपाक जाय। मिठाक लावन दवरलेली शेतका आता 2-4 खेपो धुवन घेता आनी मागीर फ्राय करपाची आनी हुमणान घालपाची सेपरेट काडून घेता। हुमणाक खतखतयलो काय ना, आता शेतका तितून घालता। वांटा आसतना आमटाण घातलेली म्हणून आता 2-3 सोलां घालपाक जाय। सात 8 मिनटां शिजले म्हणटकूच जालें तें हुमण रेडी। शेतका फ्राय करून घेतल्या, तांकां आतां मीठ लावन घेता। 1.5 चमचो मिरची पावडर, अर्दो चमचो हळद पावडर, आमटाणीचें उदक 1 चमचो। आता तो सगळो मसालो नुस्त्याक लावन घेवपाक जाय आनी ते अर्दे वर सायडीक दवरपाक जाय तशें। गॅसार कायल दवरता आनी कायल तापली काय ना तेल घालपाक जाय। शेतकांक रवो लावन घेता। 4 शेतका घेतले। तेल तापले काय ना, आता एक शेतको कायलीचेर घालता। आता वयल्यान इल्लेशें तेल घालता। पाच 6 मिनटां जातकूच दुसरे सायडीक परतून घेवपाक जाय। अशी ती परतून जातकूच दुसरे खेपे 5 मिनटां भाजूंक जाय आनी मागीर अशी दोनूय सायडींनी बरी चरचरीत भाजून घेवपाक जाय। जाली ती शेतकाच्या नुस्त्याची थाली रेडी। तुमकां तर हो व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा।